हॅलो गायज गायज गोंयान चल्ला कितें बाबा हा ही बिलां येता ती पण आमकां घाम सुट्टा सोमतो बाबा आयज आनी एकट्या फ्रेंडान म्हाका बील धाडलां कितले खबर आहा 11,700 रुपया बील घरचें बील हा खंयच्या कंपनीचें न्हू खंयच्या आनी खंयच्या रेस्टॉरंटाचें न्हू घरचें बील 11,700 रुपया आतां गरीब आसत जाल्यार कितें करपाचें बाबा जीव दिवपाचो हय कितें चल्ला रे बाबा लूटमार मरे रस्त्यार गेल्यार तुमचे ते AI हाताळणी बसयल्या तुमी थंय लूटमार चल्ल्या आनी खंय गेले जाल्यार थंयसर लूटमार ही कितले रे बाबा पयसो खंय दवरता तुमी इतलो आतां इलेक्शनाची तयारी करता तुमी हय तो भरून काडटा सगळ्याक कितें कितें जाय तो कितें करपाचें आम जनतान कितें करपाचें बाबा न्हू मातशें सांगा तुमी कमेंट्सान 11,000 बील म्हटल्यार फकाणां हय तुमकां कांय टेन्शन ना तुमकां कितें तुमची गव्हर्मेंटा भरता ती बिलां हय आमचे जे मंत्री संत्री आहा न्हू तेंची गव्हर्मेंट बिलां भरता तेंकां कांय कळना जे कोण घाम गळोवन काम करता न्हू तेंकां खबर आहा बाबा ही बिलां कशी भरपाची आनी कितें जाता ती हालत बिलां भरता म्हटल्यार आमी अशेंच गोंयकार काबार जावपाचें बाबा कोणाक अशी बिलां येयल्या सांगा मातशी दाखया तेंकां बापा हें हांव बील घालता 11,000 बील रे घरचें बील 11,000 बाये घोव व्हरोन 5,000 3,000 एक ओके म्हणपा जाता ही 11,000 12,000 पावलें जोड करपाचें आनी तेंकांच घालपाचें दिसता सांगा म्हाका कोण कोणाक हें आसा तें अशीं बिलां येता ती मातशी सांगा कमेंट्सान घाला कमेंट्सान बिलां ती करया फार सारको दिवया बाबा जावं